नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलान तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आयज आमी मडगांव आयल्या गोगळांत उदयबाब भेंब्रे हांकां मेळपाक. उदयबाब भेंब्रे हे गोंयचो एक चलतो बोलतो इतिहास. जाणें फक्त इतिहासच घडोवना जाल्यार तो इतिहास निर्माण करपाक गोंय फुडलें कशें आसचें हें तांच्या दोळ्या मुखार स्पश्ट आशिल्लें आनी तें सगळें घेवन उदयबाब तांचे बाकीचे सहकारी आनी गोंयच्या फुडल्या प्रोग्रेसाक किंवा गोंयचे जे एक वाटचाल आसा ती मागीर सामाजीक आसूं, राजकीय आसूं, ती वैचारीक आसूं, ताका एक शेप दिवपाचें मोठें काम उदयबाब भेंब्रे हांणी केलां. हालीं तांचे कितलेशेच अशे व्हिडियोज एपिसोड्स आमकां पळोवपाक मेळटा आनी जाचेर गोंयच्या वेगवेगळ्या घटना घडामोडीचेर उदयबाब हे वक्तव्य करत आसता आनी ते खूब लोकप्रिय आसता. लोक उदयबाब कितें उलयता हें बारकायेन आयकता आनी विशय समजून घेवपाचो यत्न करता. उदयबाब, तुमचें स्वागत. किंबहुना आमी तुमकां मेळपाक आयल्या. नमस्कार. हय, नमस्कार. उदयबाब, 30 मे ह्या दिसा घटक राज्य दिन आनी घटक राज्य दिन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जे एक मान्यवरांची आमकां याद जाता तातूंत एक मान्यवर तुमी. कारण हो दीस पळोवपाक किंवा गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळोवन दिवपा खातीर जे कॉन्ट्रिब्युशन दिलां तुमी तें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें आनी आयज तें तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयता की घटक राज्य जाल्या उपरांत गोंय नेमकें खंयच्या दिशेन खंयच्या दशेन चल्लां आनी तें कशें आसपाक जाय आशिल्लें. उदयबाब, ज्या तडफेन आनी ज्या एका जिद्दीन घटक राज्य मेळयलें त्या तरेन किंवा जे तुमकां अपेक्षीत आशिल्ले त्या तरेन आतां गोंय चल्लां काय कितें? सांगपाक खूब दूख भोगता म्हाका की जो हेतू ओपिनियन पोल जिखपा फाटल्यान आशिल्लो लागीं तसोच हेतू राज्याची मागणी करपा फाटल्यान आशिल्लो. हे वेगळें नाशिल्लें, एक हें दुसऱ्याचें एक्सटेन्शन अशें म्हणूं येता. आनीक तो हेतू असो आशिल्लो की गोंयांत आमी जो 3000 वर्सांचो इतिहास मेळटा त्या इतिहासांत गोंयकारांनी केन्नाच राज्य केलें ना. 16 राजवटी जाल्यो, सगळे राजे भायले. गोंयचो राजाय जालो ना आनी गोंयांत लोकांच्या हातांत सत्ता केन्ना पावली ना. म्हणटा पयली फावटी ती पावली ती गोंय मुक्त जातकच आनी ओपिनियन पोलांत आमी तें राखून दवरतकच. अशे वेळार हेतू आशिल्लो तो असो की गोंय हो भौगोलीक नदरेन ल्हान प्रदेश, बाकीच्या राज्यांच्या मानान बी आमी ल्हान सामके. पूण हाजी एक एडवांटेज आसा आनी ती एडवांटेज अशी की ल्हान प्रदेश एडमिनिस्टर करपाक सोंपो जाता. राजधानी लागीं आसता, मंत्री लागीं आसता, आमदार लागीं आसता, लोकांकय ताजी खूब मोठी सुविधा मेळटा, फॅसिलिटी मेळटा. आनी जें कितें सरकार बरें मनान करूंक सोदता तें लोकां पर्यंत पावोवपाक सोंपें जाता. देखीक आतां उत्तर प्रदेश आशिल्लो, एडमिनिस्ट्रेट खूब कठीण जातालें म्हणून 2 कुडके जाले. बिहार आशिल्लें, 2 कुडके जाले. ताचे फाटलें कारण हें. म्हणटकच ही एक आमकां एडवांटेज आसा. शिक्षणाचो सादारण प्रसार जाल्लो आसा. गरिबी देशाच्या दुसरे कांय वाट्यांनी आसा तितली ना. मार्गार किंवा रस्त्यार न्हिदपी लोक आमच्या गोंयांत ना, मीज गोंयकारां मदीं तरी नात. हें सगळें लक्षांत घेवन आमच्यांनी गोंय म्हणटा तें एक देशांत मॉडेल स्टेट करूंक जाता. एक नमुनेदार स्टेट की बाबा राज्य कशें चलचें आनी राज्य कशें चलोवचें हाजो एक मॉडेल आमी निर्माण करूंक शकतात आनी तशें घडचें ही अपेक्षा ताजे फाटल्यान आशिल्ली. पूण घडलें तशें की जांच्या मनाक हो हेतू अजिबात नाशिल्लो किंवा हे तरेन वावर करून जे येवंकूच नाशिल्ले तांच्या हातांत सत्ता पावली
आनी हो हेतू नाशिल्ल्यान त्या सत्तेक दिशाच उरली ना आनी ती दिशा इल्लीशी पर्सनल जाली. म्हणजे लोकहिता खातीर वावुरचे सुवातेर, लोकसेवेचे भावनेन वावुरचे सुवातेर म्हजें कशें साधून घेवचें अशे तरेचो विचार डॉमिनंट जालो. आनी थंय म्हजे नदरेन गोंयच्या एडमिनिस्ट्रेशनाची, प्रशासनाची वाट लागली. ध्येय एक कडेन उरलें आनी वेव्हार आनी जे वेव्हारीक फुडले जे तरेन चलयलें खरें तें लोकांच्या इच्छा आकांक्षानुसार धरून जालें ना. जालें ना. जालें. उदय कित्या खातीर ही परिस्थिती किंवा कित्याक हाजे मुखेल कारण हांवें सांगलां तशें की जे लोक राज्यचो दर्जो आमकां मेळटकच सत्तेर पावले ते कांय राज्या खातीर वावरूंक नाशिल्ले. म्हणल्यार आज पसून म्हाका दुबाव आसा की राज्य मेळोवपा फाटल्यान कितें हेतू आशिल्लो आनीक राज्याचे लाभ कितें, कित्याक आमी राज्य मागलें हें राज्यकर्त्यांक खबरूच आसचें ना. आज पसून फाटल्या लोकांक कळ्ळें ना आनी आज पसून खुबश्या जाणांक तें खबर आसचें ना. जाणून घेवपाचोय प्रयत्न तांचे कडल्यान जायना. म्हणटकच हांवें सांगलें तशें सगळो फोकस लोकहिता वयल्यान म्हजें हित कशें साध्य करचें स्वहीत हाजेर उरता आनी ताका लागून हें सगळो कारबार इबाडटा. उदय बाब, घटक राज्य जावप म्हणजे केंद्र शासित प्रदेश ते राज्य, फूल फ्लॅज राज्य अशें हो एक प्रवास. आतां जेन्ना आमी केंद्र शासित म्हणटा तेन्ना आनी घटक राज्य म्हणटा, घटक राज्य इंडिपेंडंट स्टेट म्हणजे जाका स्वताचे सगळे निर्णय घेवपाचो अधिकार बाकीचे सगळे आसा. पूण तुमकां दिसता की आतां सध्या जर परिस्थिती पळयली ते केंद्र शासिता कडल्यान घटक राज्य खरेंच जालां काय अजुनूय केंद्र शासितच गोंय आसा काय कितें? कारण जे निर्णय जर पॉलिटिकल आनी बाकीचे जर पळयले जाल्यार अशें दिसता की केंद्र शासितच अजुनूय गोंय आसा. हांव इतल्या वेगळे तरेन सांगतलो हें कशें. गोंयच्या संबंदान गोंय मुक्त जातकच 3 स्टेजीस जाल्या गोंयच्यो. 61 डिसेंबरांत गोंय मुक्त जालें पूण तें भारतांत आयलें ना. 1962 पार्लमेंटान कायदो केलो आनी त्या कायद्या प्रमाणे तें भारतांत इंटग्रेट जालें, सामील भारताचो भाग जालें. पूण तरी ताका स्टेटस नाशिल्लो. मे 1963 पार्लमेंटान गोवा, दमन, दीव, संघ प्रदेश कायदो केलो आनी थंय गोंयाक एक स्टेटस दिलो. आनी तो स्टेटस कितें आशिल्लो? विधानसभा आशिल्ली, मंत्रिमंडळ आशिल्लें, एक लेफ्टनंट गव्हर्नर आशिल्लो जाका कायद्यांत एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून नांव वापरलां. पूण ह्या स्टेटसाचे कांय दोश आशिल्ले किंवा कांय दुबळेपणां आशिल्लीं जी आमकां त्रास दिताली. एक मोठी एडवांटेज आशिल्ली पूण बाकीच्यो डिसएडवांटेजीस आशिल्ल्यो. कशें तो सांगता. मोठी एडवांटेज म्हणजे कशी जी जवाहरलाल नेहरूनय बी 2-3 फावटी सांगल्या. संघ प्रदेशाक केंद्र सरकार विकासा खातीर जाय तितले पयशे दिवंक शकता. ताका बंधन ना, ताका लिमीट ना, शीम ना. कितले पयशे तूं विकास करपाची तुजी गती आनी तुजी शक्ती त्या प्रमाणे कर. म्हणजे केंद्र शासित जेन्ना गोंय केंद्र शासीत उरलें म्हणजे ते फक्तच 1962 पळय इंटग्रेट जाला आनी 1963 प्रदेश कायदो जाय मेरेन मागीर ताका केंद्र शासीत म्हणूंक जायना. मागीर आमचो दर्जो संघ प्रदेश. आतां संघ प्रदेशांत हांवें सांगिल्लें तशें ही वेवस्था आशिल्ली. कितें इलेक्शन, मागीर उरली विधानसभा, मंत्रिमंडळ आनी लेफ्टनंट गव्हर्नर. पूण फरक कितें आशिल्लो? मंत्रिमंडळान घेतिल्लो निर्णय लेफ्टनंट गव्हर्नर आडावन दवरूंक शकतालो. म्हणटकच खरी सत्तापळय आशिल्ली ती लेफ्टनंट गव्हर्नराच्या हातांत आनी तो नेमतालें केंद्र सरकार. म्हणटकच तूं म्हणटा तशें अप्रत्यक्ष रितीन
ते ते चावी केंद्र सरकारा कडेन उरताली. पूण बाकीच्या वेव्हारांत राज्य फुडें वचूंक शकताले, सगळे निर्णय घेवंक शकताले, काम करूंक शकताले. दोन मोठे दोश कितें आशिल्ले. एक हो कितें की मंत्रिमंडळ आसा, पूण मंत्रिमंडळाक पूर्ण सत्ता हातांत ना. निर्णय घेतलो जाल्यार पसून तो लेफ्टनंट गव्हर्नर आडावंक शकता. दुसरो दोश, मोठे जे प्रोजेक्ट आसात ताका एक लिमीट घाल्ली पयशांची, ते पास करपाची पावर गोंयच्या सरकाराक नाशिल्ली. ते संबंदीत खात्याक दिल्लीक धाडची पडटा फायल. आनी ती फायल अनुभव असो की ती फायल म्हयन्याचे म्हयने कांय केन्ना केन्ना वर्सां थंय रावताली. परिणाम कितें जावप, तो प्रोजेक्ट फुडें वचना. पयसू दिवंक तयार आसा केंद्र सरकार, पूण हे फुडें वचना, विकास फुडें वचना. आनी ताका लागून गोंय फाटीं उरता अशें दिसूंक लागलें. आनी म्हणून जेन्ना राजभास आंदोलन जालें, तातूंत भितर आमी हें एक उद्दिश्ट जोडलें. दोन उद्दिश्ट ताका जोडलीं. मुळांत आंदोलन सुरू जाल्लें तें राजभास कायदो करचो म्हणून, पूण ताका ताचे फुडलें एक्सटेन्शन म्हणून गोंय राज्य जावचें, कित्याक ह्या अडचणीक लागून. आनी मागीर तिसरी उद्दिश्ट आशिल्लें तें कोंकणी भास संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टांत वचची मागपाची. तें फुडें घडलें मग. आतां राज्याच्या बाबतींत एक मर्यादा आसा, वडोळ सांगले तशी. केंद्र सरकार संघ प्रदेशाक जाय तितलो पयसो दिवंक शकता, पूण राज्याक दिवंक शकना. राज्या खातीर एक प्रोपोर्शन ठरिल्लें आसा देशांतलें. त्या प्रोपोर्शना प्रमाणे दिता, त्या फॉर्मुला प्रमाणे वना. आतां मागीर खास कितेंय घडलें, एक नॅचरल कॅलेमिटी घडली आनी ताका लागून एक्स्ट्रा पयशे दिले, ती गजाल वेगळी. पूण प्रोपोर्शना प्रमाणे पयसो मेळटा. पूण त्याच बरोबर ह्या सरकाराक आपले पद्दतीन येणावळ वाडोवपाची पावर आसा, कळ्ळें न्ही. म्हणटकच जे लाभ राज्याच्या दर्ज्याक लागून मेळटात, ते लाभ संघ प्रदेश आसतना मेळनाशिल्ले. ह्या खातीर आमकां राज्याचो दर्जो जाय आशिल्लो. आनी राज्यांत पूर्ण सत्ता ही इलेक्टेड लोकां कडेन येता. पूर्ण सत्ता म्हणजे निर्णय घेवपाचो पूर्ण पावर, कायदे करपाची पूर्ण पावर विधानसभेक येता. आनी ताका लागून खऱ्या अर्थान लोकशाहीचो लाभ आमकां जावंक पावता. म्हणजे हांव उदोळ सांगता ताका जोडून म्हणटा की आमी केन्ना गोंयचें राज्य केलें ना न्ही पुर्तुगेजा मेरेन. बरोबर. राज्य जेन्ना जालें तेन्ना पयले खेपे गोंयकार गोंयचो राज्य जालो, कारण सगळी सत्ता ताज्या हातांत आयली. प्रश्न इतलोच जालो की सत्ता योग्य हातांत पावली काय ना, हो प्रश्न आमचे मुखार निर्माण जालो. उदय बाब, जेन्ना ह्यो सगळ्यो म्हणजे राजभास जेन्ना आमकां मेळ्ळी, मागीर घटक राज्य जेन्ना आमकां मेळ्ळो, तेन्ना विधानसभेक तुमी आमदार म्हणून आशिल्ले. 84 ते 89 हो तुमचो कार्यकाळ. जे कार्यकाळांत खुबशे अशे बिलां म्हणा किंवा अशे जे आंदोलनां सगळी तुमच्या हातून जाली. ज्या तडफेन, जो सुरवातीक हांव एक तडफेन असो एक शब्द वापरलो, ज्या तडफेन तुमी हें सगळें केलें, तुमचे सहकारी आशिल्ले, चळवळींतले सगळे आशिल्ले, उपरांत जेन्ना तुमी ते सगळे मेळ्ळ्या उपरांत मागीर हळू जेन्ना दीस फुडें वचपाक लागले, तेन्ना तुमचो नेमको ह्या सगळ्या प्रक्रियेंत तुमी कशे ह्या प्रक्रिये कडेन पळयताले आनी तुमकां दिसतालें कितें आनी जातालें कितें? खूब मोठी निर्शेणी आयली, रोकडीच आयली. आनी ती आज मेरेन वाडतच रोखडीच आयली म्हणटात. रोकडीच आयली. कारण ज्या हेतून ते घडोवन आयिल्ले, तो हेतूच सत्तेर आयिल्ल्यांनी दोळे मुखार दवरलो ना, कळ्ळें न्ही.
म्हणजे ती जी दिशा आशिल्ली ती दिशा सोडून ते दुसरे दिशेन गेले जे कोण सत्तेर आयले ते. आनी ताका लागून जे कितें आमी साध्य करूंक सोदताले त्या वेळार हांवें सांगलें तशें नमुनेदार राज्य करपाचें तें हांणी केन्ना दोळे मुखार दवरलेंच ना. आनी चुको करीत गेले. धोरणां खूब म्हत्वाची. कितेंय जें घडटा तो धोरणाचो परिणाम आसता. ती धोरणां चुकत गेली, सांगलें तरी आयकलें ना. आनीक ताजे परिणाम आज वायट जाल्या आनी दिसान दीस ते वायट जायत वतात आनी ताजे परिणाम आमकां भोगचे पडटात. म्हणून दुख्ख भोगता की आमी कितें करूंक गेले आनी ज्या लोकांच्या हातांत हें साधन सोंपयलें, इन्स्ट्रुमेंट न्ही तो राज्य म्हणजे कितें कॉन्स्टिट्युशनांतली जी वेवस्था आसा तातूंतली एक वेवस्था राज्य चलोवपाची. त्या वेवस्थेंतले सगळे अधिकार आमकां मेळून बसून जें कितें करूंक जाय आशिल्लें तें घडलें ना. पूण हे तेन्ना जेन्ना काँग्रेसचें राज्य आशिल्लें, तुमी आमदार आशिल्ले, निर्णय प्रक्रियेंत कांय वेळार तुमचो सल्लो किंवा तुमचे सगळ्याचे मार्गदर्शन तेंय आसतालें. ते टायमार अशें केन्नाच सगळे बसले की बाबा आमकां गोंय आतां अशे तरेन जाय किंवा अशे तरेन आमी गोंय फुडें व्हरतले किंवा अशें उबें करतले गोंय, असो केन्ना विचार जायनाशिल्लो? ना, तशें घडलें ना. घडलें अशें की हांव ओपिनियन पोल जातकच राजकारणां पसून पयस गेलो. ते राजकारण अशें हांव धरनाशिल्लो. बरोबर. गोंयचो फुडार सांबाळपाचो मार्ग आशिल्लो आनी पक्षी राजकारणांत म्हाका रस इल्लोय नाशिल्लो. लोकांच्या प्रेशराक लागून हांवें ते 1945 हे लढयले, कितें 84 वेंचणूक लढयली आनी ती अपक्ष म्हणून लढयली. हांव अपक्ष म्हणून विरोधी पक्षांत बसलो. काँग्रेसीक नाशिल्ले. बरोबर. सरकार काँग्रेसचें आशिल्लें. म्हणटकच त्या वेळार काँग्रेसच्या कितलेशा धोरणाक विरोध करचो पडलो. कळ्ळें न्ही. म्हणटा एकठांय बसून विचार करपाचो तर प्रश्नच ना. उलट काय कितलेशाच गजालीक विरोध करचो पडलो. पूण तुमी जाणात की शेवटी मेजॉरिटीच्या हातांत सगळी चावी. मेजॉरिटी सरकारा कडेन आसा म्हणटकच तुवें कितलोय बरो विरोध केलो, तुवें कितलोय बरो मुद्दो मांडलो तरी तो भायर पडलो. एकच देख दीत तुमकां कॅसिनो पळय हांगा पावले ताजें कारण गॅमलिंग एक्ट एमेंड केलें. गॅमलिंग एक्टाक पयलीं बंदी आशिल्ली. मुख्यमंत्री राणे जुगाराक बंदी आशिल्ली. हय, ताका विरोध केलो आमी. खर विरोध केलो की हें बायटाक पडटलें, हें करूंक जायना. पूण शेवटी सरकारा कडेन मेजॉरिटीच्या बळाचेर तो कांय एमेंडमेंट पास केलो आनी ताजे परिणाम आज आमी पळयतात सगळे भोगतात. म्हणजे हे फोर्सी करपाची, म्हणजे दूरदृश्टीन बाबा हाजो परिणाम कितें जातलो हे पळोवपाची नदर सरकारान धरली. धोरणात्मक पद्दतीन हय, तशें जालें. ताका लागून खूब चुकलें. म्हणटकच आमी एकठांय बसपाचो असो प्रश्नच आयलो ना. आनी दुसरें कितें जालें, रोखडेंच 45 लुइझिन फालेरोचें बील तें भायर उडयलें राजवास विधेयक. ताका लागून आंदोलन सुरू जालें. तें बंद 1987 पर्यंत आमी सरकाराच्या विरुद्ध सामकें दुस्मान कशें. म्हणटकच तरी परत एकठांय बसून विचार करपाचो किंवा आयकुपाचो तांची तयारी नाशिल्ली. लोकशाही म्हणून बाबा 4 जाणांक आपयले, विरोधाक जरी बसपी आसले तरी आमकांय गोंयचो मोग आसा न्ही, तुमकांय आसा. आमी एकठांय बसून विचार करया अशी भावना तांणी केन्ना धरली ना. हो प्रश्न हांव तुमकां विचारपाचो आशिल्लो भाशेचो. हय, आतां भाशे खातीर एक आग्रह आशिल्लो की हांगची भाशा राजभाशा ही कोंकणीच जावपा जाय आनी ताची कांय तुमचे त्या विचारा फाटल्यान एक खंय तरी एक भुमिका आशिल्ली, स्पश्ट भुमिका आशिल्ली. दरम्यानच्या काळांत म्हणजे जी आमकां राजभाशा मेळ्ळी कोंकणी आनी ते उपरांत आतां कितलींशींच वर्सां गेली, कोंकणीचे वादाच्या दृश्टींतल्यान कांय लोक जे पळयता आनी एक सेफ गार्ड म्हणून गोंयांत जे ते टायमार लोक पळयताले, आयज तुमकां ते गजाली कडेन पळयता आसतना तुमी कशें पळयता? म्हणजे एक सेफ गार्ड म्हणून आयज आमी आतां जेन्ना येताले आमी उलयताले, आमी डिस्कस करता की कोंकणी म्हणचे अशा खातीर पडटा की कोंकणी जर आज आमी म्हणना
जाल्यार जो फ्लो भायल्यान येता, जो इन्फ्लक्स जो भायल्यान येता, तांचेर कंट्रोल दवरप आमकां आयज कठीण. शक्य कठीण. कशेंच ना. कठीण. तुमी ह्या सगळ्या गजाली कडेन भाशा आनी आतां ते सद्याचेर खरें. चर्चा- आणि ते मागतना किंवा ती मागणी करतना किंवा आंदोलन करतना होय विचार दोळे मुखार आशिल्लो. पूण बेजीक मुद्दो कितें आशिल्लो की राजभास खंयची करतात तर चडांतचे लोक जी उलयतात आनी समजतात ती राजभाशा करतात. हो क्रायटेरिया देशांतलो. हिंदी ही आमची केंद्राची राजभाशा. कित्याक केल्या तर हिंदी देशांत चडांत चड लोक उलयतात वेगळ्या वेगळ्या भाशीक ग्रुपां मदीं. हो ग्रूप मोठो म्हणून हिंदी ही राजभाशा केल्या. आनी तेच धोरण देशांतल्या सगळ्या राज्यांनी आपणायलां. एक नागालँड सोडून तांच्यो भाशा सामक्यो फाटीं आसा म्हणून तांणी इंग्लीश ऑफिशियल लँग्वेज केल्या. बरोबर. ते एक आडवाद अपवाद तो सोयीचो भाग. तांची गरज ती त्या उपाय नाशिल्लो. पूण हेर सगळ्यांनी होच निकश लायला की चडांत चड लोक उलयतात ती भाशा राजभास करपाची. उलयतात खंय दुसरें कितेंच लागूंक जायना. त्या निकशा प्रमाणे थंय बी पळय ते विधेयक जेन्ना सरकारान धाडलें तेन्नाय आमकां कन्सल्ट करूं ना. ह्या सरकारानूच ठरयलें, राणे सरकारान. कित्याक तांणी केंद्रा कडल्यान एडवायस घेतलो आनी तांणी सांगलें की बाबा हो क्रायटेरिया. ह्या क्रायटेरिया प्रमाणे तांणी बरयलें तें हातूंत बिलाक स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन रिजन्स म्हणून आसता. तातूंत सिन्स more than 95% of people speak Konkani, it is but obvious that it should be adopted as the official language of the state. हे स्पष्ट म्हणून म्हणटकच ते एक कारण. पूण दुसरें कारण तुमी आतां म्हणात तें की ताजे कांय वेव्हारीक आनी लाभ आसात. आनी एक वेव्हारीक लाभ म्हणटा तो तुजी आयडेंटिटी आनीक वेव्हारीक प्रश्न पळय आसा ते सांबाळून दवरपाचे. म्हणजे कशी आमच्या संविधाना प्रमाणे खंयच्याय मनशाच्यान देशांत खंयय वचून रावंक जाता, धंदो करूंक जाता, नोकरी करूंक जाता. हय काय न्ही. म्हणटकच आमी जशे मुंबय वतात आमचे लोक, वो आयचे भुरगे बेंगलोराक वतात, हैदराबादाक वतात, तशे दुसरे लोक हांगा येवपाक शकता. येता कित्याक तो हक्क तांकां आसा. पूण हाका एक आळाबंद घालूंक जाय खंय तरी. आतां शीम जाय न्ही. एक 10-12 जाण आयले हरकत ना. पूण 10-12 आयले जर 12,000 जर एक गर्दी आयली जाल्यार तुजेर प्रॉब्लेम निर्माण जाता. ते जावचे न्हय हे खातीर भाशे शिवाय दुसरो उपाय ना अशें तुमी सारकें ठाम. कित्याक आयज तुज्या घोडांचेर बंदी घालूंकूच जायना की गोंयचे शिमे भितर तूं येवचोच ना अशें कोणा म्हणूंकच शकना. म्हणटकच ते कायदे भायर जाता. कायद्यान फक्त एक सेफगार्ड मेळटा तो भाशा. आनी हें प्रत्येक राज्यांनी केलां. आमी तशें न्ही. हेर राज्यांनी बी ह्या भाशेचो उपयोग असो इन्स्ट्रुमेंट म्हणून केला. आनी ताजे वरवीं स्थानीक लोकांचे, थळावे लोकांचे हित सांबाळप हो एक मार्ग. देखीक नोकरी, सरकारी नोकरी जर उक्ती दवरली, भाशेचो मुद्दोच घालूना तर कोणूय येवंक शकता. कर्नाटकांतलो, महाराष्ट्रांतलो, उत्तर प्रदेशांतलो, बिहाराचो कोणूय मनीस येवंक शकता. डोमिसायल म्हणटा तें एका वेळार एक उपाय आशिल्लो. पूण मदीं सुप्रीम कोर्टान तें डायल्यूट केलें. डोमिसायल म्हणटा तें तितलें खर आसूंक नजो. म्हणटकच उरलो एकच प्रश्न भाशा कशा उरतो. म्हणटा भाशा हो एकच इन्स्ट्रुमेंट आमचे कडेन उरता थळाव्या लोकांचें हित राखून दवरपाक अशी. हे दृश्टीन ताका म्हत्व आशिल्लें राजभाशेक. आनी दुसरें एक म्हत्व आशिल्लें तें अशें की ओपिनियन पोलांत आमी कितें सांगलें, आमकां विलिनीकरण नाका. आमची वेगळी आयडेंटिटी आसा, अस्मिता आसा, आमी वेगळे रावतले बस. पूण ती आमची वेगळी अस्मिता कसली म्हणटा ती आमी सांगली ना. बरोबर हय न्ही.
राजभास कायद्यान आमी आमची सांस्कृतीक आयडेंटिटी स्पश्ट केली, कल्चरल आयडेंटिटी की आमी कोंकणी भाशीक, आनी ताका लागून आमकां राज्याचो दर्जो मेळूंक पावलो. हें खूब म्हत्वाचें. कारण 1956 पार्लमेंटान एक कायदो केल्लो आसा, स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्ट. पयलीं ब्रिटिशाच्या वेळार एडमिनिस्ट्रेटीव झोन्स आशिल्ली, मद्रास प्रेसिडेन्सी, बॉम्बे प्रेसिडेन्सी, कलकत्ता प्रेसिडेन्सी, भाशेचो प्रश्न नाशिल्लो. पूण कॉन्स्टिट्यूशन आमचें तयार जाता एक विचार असो आयलो की सगळ्यो भाशा सांबाळून दवरूंक जाय. कारण भाशा ही संस्कृतीची बुन्याद, आनी सगळ्यो संस्कृती जर सांबाळून उरतल्यो जाल्यार भाशा सांबाळूंक जाय. आनी ते खातीर भाशेचेर आदारीत ही राज्य करची. कळ्ळें न्ही? हो विचार कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्लींतलो कॉन्स्टिट्यूशन रचतना, आनी तो विचार फुडें व्हरून मागीर कायदो केलो, आनी कायद्या प्रमाणे ही राज्यां जाली. निर्माण महाराष्ट्र मराठीचे राज्य जालें, भाषावार प्रांतरचना. भाशावार प्रांतरचना ती जाली. म्हणटकच भाशावार प्रांतरचना जाल्ल्यान ज्या खिणाक कोंकणी ही राजभाशा जाली त्या खिणाक आमकां राज्य मेळपाक आमी पात्र जाले. उदय बाब, तुम्ही आता ज्या तरेन हे सगळे एक्सप्लेन केले ते जर पळयत जाल्यार तातूंत एक धोरणात्मकय विचार खूब तुम्ही सगळ्या लोकांनी केल्लो. पण आयज जेन्ना भाशावादा कडेन किंवा उपरांतच्या काळान जेन्ना भाशावाद राज्यांत सुरू जालो तेन्ना हो विचार सगळ्या लोकां मेरेन पावपाक शकलो ना काय कितें, किंवा एके सायडीन एक जे गैरसमज कितलेशेच निर्माण जाल्ले किंवा जे आशिल्ले किंवा आजूय कांय प्रमाणात ते आसा. ते खुबशे अशे गैरसमज जर इतले स्पश्टपणान जे तुम्ही सांगता, म्हणजे एक फंडामेंटल प्रिन्सिपल सुद्धा म्हणून जर घेतलो, एक धोरणात्मक हाजो, जाल्यार सुद्धा काही गोष्टी आयज पटपाक लागल्यो लोकांक की बाबा आयज जर आमी भाशेचें जर बंधन घातलें जाल्यारच इन्फ्लक्स आमी आयज थांबोवपाक शकता. तो विचार त्या टायमार भायर इतले मोठ्या प्रमाणात तो लोकां मदीं पावपाक जाय आशिल्लो. कितें जालें? कित्याक म्हजे नदरेन त्या वेळार तो प्रश्न आयलो ना. जेन्ना राजभास जाली आनी राज्य मेळ्ळें. आतां राज्य मेळ्ळें म्हणटकच अपेक्षा कितें की जे सत्तेर येतले ते थळाव्या लोकांचे हित सांबाळटले, ही अपेक्षा. आनी ह्या अपेक्षेन आमी रावले. ह्या अपेक्षेन रावन ती चळवळ बसून थांबलीच. मागीर फक्त ते संविधानात वचप म्हणसर पूण तेन्ना चळवळ अशी नाशिल्ली, ते जॉब लॉबिंगांतल्यान जालें. थंय चळवळ थांबली आनी ताका लागून तुमी म्हणटात ती गजाल खरी की कांय लोक अज्ञानात उरले, अज्ञानात, आनी कांय लोक गैरसमजान घुसून उरले. कांय लोक उरले. हय, आतां पळय कांय लोक हो विशय घेवन बसतात, तांचो हेतू वेगळो आसा. तातूंत भितर अज्ञानी लोक आसा, तातूंत भितर गैरसमज आशिल्ले लोक आसात, आनी तातूंत भितर एक वेगळें आपले राजकारण करपी लोक आसात. काही लोक निदेचे हय हय असले लोक आसात. म्हणटकच हांव सांगूंक वतालो तें अशें की ते समजून घेनात कितें की समजुया. तुमकां उगडास आसतलो की जेन्ना राजभास आंदोलन चलतालें कोंकणी प्रजेचो आवाजाचें, ताज्याच समांतर आनी एक आंदोलन चलतालें शशिकलाताई काकोडकरांच्या फुडारपणा सकल की मराठी ही राजभास करची गोंयची. बरोबर. तशें जर घडिल्लें जाल्यार गोंय मर्ज जावन उरतलें आशिल्लें. म्हणजे ओपिनियन पोलाचो निर्णय आसतना पसून भाशावार प्रांत रचनेचे कायद्या खाला ते महाराष्ट्राक जोडचें पडटलें आशिल्लें. कारण एका भाशेची 2 राज्यां आसात पूण ती मोठी आसात. हांगा इल्लेशें राज्य वेगळें दवरनासतना ते घालून वेगळी आयडेंटिटी दवरुपा खातीर कितें तरी जाय आशिल्लें. आनी ती थंय जर मराठी राजभास केल्ली जाल्यार आमचें विलीनीकरण जावन वतलें आशिल्लें. उदय बाब, परत एकदां घटक राज्या कडेन. हय, घटक राज्य जालें आनी उपरांतची जी काही लोकांची स्वप्नां आशिल्लीं, आयज जर परिस्थिती पळयली जाल्यार गोंयकारच स्वताच्या खंय तरी अस्तित्वा खातीर मोठी लढाई करता. गांव वाचोवपा खातीर लोक लढाई करता, शेतां वाचोवपाक, दोंगर वाचोवपाक. हो सगळो आमचो जो
परिसर आसा तो वाचोवपा खातीर लोक आयज ओर तिडकीन हें करता आनी सरकार हे वेगळे तरेन पॉलिटिकली हय. सगळो विचार करता. बरोबर. परिस्थिती खूब बिकट आसा. बरोबर. उदय बाब हे गजाली ते टायमार एंटिसिपेट म्हणजे हे पॉलिटिकली जर खूब जर जालें जाल्यार हे अशी परिस्थिती येवपाक शकता जर खंयच्यान तरी जर कोण तरी सुत्रां हालयता हय. जाल्यारय एका एका हातूंत सगळें साफ जावपाक शकता, सपाट जावपाक शकता. असो केन्नाच विचार त्या टायमार आयलो ना. म्हजे पुरते सांगतलो जाल्यार आतां दुसऱ्याच्या मनांत कितें चलतालें म्हाका खबर ना, पूण हांवें तरी प्रामाणीकपणान सांगचें जाल्यार हय. इतली बेगीन हां. गोंयची अशी दुर्दशा जाय अधोगती हें येवजूंक नाशिल्लें. नाशिल्लें. अजिबात येवजूंक नाशिल्लें. कित्याक एक गजाल खरी की लोकशायेंत राजकारणांत आमी जगांतले जर लोकशायांचो इतिहास पळयलो, आमच्याच देशांतल्या राज्यांचो इतिहास पळयलो जाल्यार कांय राज्यां एका वेळार बरीं चलतात, वयर सरतात, म्हणटसर कोसळटात. हें घडटा, एक दीस घडटा. पूण गोंयचे बाबतींत जाका इतिहासूच नाशिल्लो सत्तेर आसपाचो, ताज्या हातांत सत्ता मेळटकच ती बऱ्या खातीर वापरची, वापरतले अशी अपेक्षा पळय जी आशिल्ली ती चुकली. हांवें तरी तशी अपेक्षा धरली आनी ताका लागूनच म्हणटा हांव की ती निर्शेणी पळय आसा ती भयंकर खर आसा. ती इतली बेगीन आतां ह्या 30 मेक 39 वर्सां जातलीं आमच्या राज्याक. 39 वर्सां म्हणटा तो कांय व्हडलो काळ न्हय. ह्या काळा भितर येदे मोठे अधोगती जायत राजकीय मळार हे अजिबात येवजूंक नाशिल्लें. हें येवजणेचे पलतडीन घडलां. तुमी चळवळींतले मनीस, हय. तुमी ज्यो चळवळी केल्या त्यो चळवळीक तशें हें ना, तोड ना. इतल्यो चळवळी शुन्यांतल्यान अश्यो चळवळी दिव्य करून तुमी सगळे कडेन स्प्रेड करून जे तुमकां काडून घेवपाक जाय आशिल्ले ते तुमी काडून त्या टायमार घेतले, ते साध्यय केले. आयज लोकांनी कशें वागूंक जाय, लोकांनी कितें करपाक जाय ह्या परिस्थितींत अशें असो तुमचो ना, हो बरो प्रश्न. कित्याक जाणा, आमी राजकारण्यांक दोश दितात, सरकाराक दोश दितात. तो फावता तांकां, तो आमी कांय अन्याय करनात ताचेर, तो फावता. पूण निमाणे कडेन शेवटी सगळें येता तें लोकां कडेन. बरोबर. तांकां त्या कदेलाचेर व्हरून बसयता कोण? आमीच न्ही. म्हणून ते कॉन्स्टिट्युशनांत पळय वी द पीपल म्हूण शब्द वापरला, तो हांगाय बी लागू जाता. ती जबाबदारी वी द पीपल. म्हणटकच थंय आमी तांकां व्हरून बसयतना लोकांनी हो विचार करूंक जाय. म्हणून हांव खूब फावटी म्हणटा की गोंयचें चुकलें हें फक्त राजकारण्यां खातीर चुकूंक ना, गोंयचो लोकूय चुकला. एक कारण आसूं येता की आमकां लोकशायेची संवय नाशिल्ली. कित्याक शेकड्यांनी वर्सां आमची वसाहतवादांत गेली. आमी केन्ना सत्ता भोगलीच ना. ताका लागून हें घडटा काय कितें. पूण तशें न्ही तें. कित्याक आतां अनुभव मेळ्ळो न्ही आमकां 50-60 वर्सांचो. आतां तरी आमी शाणे जावंक जाय आशिल्ले, पूण लोक शाणो जायना. आनी लोक जी चूक करता पळय ताका लागून नाका आशिल्ले लोक वचून थंय बसतात. आनी ते लोक चुकीचे निर्णय घेतात, चुकीची धोरणां ठरयतात आनी ताका लागून सगळी परिस्थिती वाकत. एक तुमकां म्हत्वाचो प्रश्न म्हाका विचारपाक जाय की आजची जी जर तुमी आंदोलनां पळयलीं सगळीं गांवांनी उबी रावपी आंदोलन, तो बारीक मनीस ही आंदोलनां करता कोण दिसता सगळे कडेन. मागीर तो एसटी आसूं, तो ओबीसी आसूं, हांव फक्त जातीचें उलयना. जो गरीब मनीस आसा, तो गांव सांबाळून विकर सेक्शन तो चलयता आसतना दिसता. आनी जे त्यातल्या त्यात सुखवस्तू किंवा जे बरे आसा तांकां हाचे कांयच करून वचूं ना अशी एकूण सादारण परिस्थिती आसा. उदय बाब, ह्या परिस्थितीक कशें लोकांनी आतां सामोरे वचपाक? ही परिस्थिती थोडो तेंप उरतलीच अशें हांव धरता. कित्याक मध्यम वर्ग म्हणून पळय जो आसा किंवा उच्च वर्ग धरया किंवा श्रीमंत वर्ग धरया, हाजे वेस्टेड इंट्रस्ट आसतात आनी ते घुसपल्ले आसतात. म्हणजे कितें की हुंदराक मारल्यार गणेशाक लागता तशी खबर ती. म्हणटकच म्हजो धंदो बरो चलतलो जाल्यार आनी म्हजे कडेन वर्तमानपत्र आसा, हांव सरकाराक दुखता अशें एक वाक्य छापूंक तयार ना. कळ्ळें न्ही. ही प्रवृत्ती चड करून उद्योजकांची किंवा
शेवटी मिडिया ती जी मेन मिडिया आसा मीन्स ती तांच्याच हातांत आसा आनी तांचे इंट्रस्ट दुसरे कडेन घुसपल्ले आशिल्ल्यान ते सरकाराक बाबा हें चुकलां हें सांगपाकूच भितात. हो जालो त्या वर्गाची भुमिका. मध्यम वर्ग पळय आसा तो मध्यम वर्ग आमचो असो की अरे हांवें सरकाराच्या आड कितें उलयत जाल्यार म्हाका त्रास जावचो ना म्हणून ताका कोयर काडून भितर उडयलो, ताका आनी कितें भोगिल्लें म्हणटकच ना त्या भानगडीक परतूच ना. मागीर कोणाचो तरी इंट्रस्ट आसता, म्हजो पूत किंवा म्हजो भाव सरकारी नोकरेंत आसा ताका काडून आनी खंय तरी पयस ट्रान्सफर करी, वो आनी कितें त्रास. सुडबुद्धी हय. ताजो भाव भंय आनीक स्वार्थ ह्यो गजालीक लागून मध्यम वर्ग अजून फाटीं आसा म्हज्या दृश्टीन. हांव सामकें मान्य करता तुमी म्हणा तें की ही आंदोलनां तळागाळांतलो लोक करता. म्हणजे म्हज्या नदरेन ती एकदम बरी सायन लोकशायेची नदरेन. तो लोक जागृत जावप आपल्या हक्कां खातीर आनी ताणें हें धाडस करप मुखार येवन ताका वायट गजालींक विरोध करपाचें हें खूब बरी गजाल. हळू हळू घडये आतां हें घडटलें काय ना हें सांगप कठीण. हळू हळू जर हे मध्यम वर्गा मेरेन पावले जर परिस्थिती आनीक सुदार केली म्हणजे आतां बळ मेळटा. बरोबर. जी आंदोलनां चलतात, आंदोलनां कित्याक चलतात? धोरणां चुकतात म्हणून, निर्णय चुकतात म्हणून आंदोलन करचें पडटात न्ही लोकांक. नाल्यार आंदोलनाची गरज कशी आशिल्ली. म्हणटकच ही आंदोलनां आज जांचे कडेन शिक्षण कमी आसा, जांचे कडेन रिसोर्सीस कमी आसात ते लोक फुडें सरून करतात, ही खरी तोखणाय तांची. आनी ज्या लोकां कडेन रिसोर्सीस आसात, शिक्षण आसा, सगळें आसा ते लोक आपले इंट्रस्ट पळोवन फाटीं रावतात. पूण एक दीस असो येता की तांकांय बी भायर सरचें पडटा. कारण जेन्ना तांचे शेपडेर पांय पडटलो, दारा मेरेन तांच्या पावता. एक्झॅक्टली जेन्ना तांचे शेपडेर पांय पडटलो किंवा तांकां त्या उज्याची झग लागतली तेन्ना तांकांय भायर सरचें पडटलें. आनी तेन्ना मागीर ही जी उस्तंबळाय आसा लोकशायेंतली तिका बळ येतलें, शक्ती येतली. ताजे परस वयलो वर्ग जो हांवें सांगलो उद्देजकांचो किंवा त्या वर्गांतलो तो बदलचो ना. तो जगभर तसोच तो अमेरिकेंत ट्रंपा बरोबर, आमच्या देशांत मोदी बरोबर आनी खंयच्याय दुसऱ्या राज्यांत सरकारा बरोबर ते चलतले. उदयबाब, निमणो प्रश्न तुमकां विचारपाचो आसा म्हाका की आतां 30 तारखेक घटक राज्य दिन हो सरकारी पातळीचेर मोठो दबाज्यांत मनयतात. घटक राज्य दिन हो कसो लोकांच्या हिताचो, कशें आमी घटक राज्य दिनाचे फायदे लोकांक दिले सगळें सांगपाचो दर वर्सा सरकार यत्न करता. अंदूच्या घटक राज्य दिनाच्या निमतान तुमी लोकांक, ह्या प्रदेशाच्या जनतेक आनी खास करून सरकाराक सुद्दां तुमी कितें सांगपाक पळयता? आतां पळया, हांगा इल्लोसो गैरसमज आसा. 39 वर्सांचो हो दीस म्हळां न्ही. अजून पसून सरकारान घटक राज्य दीस मनोवपाचो निर्णय घेवंक ना. तरी घेवन गोंय सरकार घटक राज्य दीस मनयना. मोठे दबाव हाडून करून परत परत सांगून ताणी हालींच ओपिनियन पोल दीस मनोवपाक सुरवात केल्या, पूण घटक राज्य दीस मनयना. आतां परिस्थिती पळया, महाराष्ट्र ज्या दिसा जल्माक आयले राज्य, तो महाराष्ट्र दिन म्हणून महाराष्ट्र सरकार मनयता. कर्नाटक राज्य ज्या दिसा जल्माक आयलें तो राज्योत्सव दीस म्हणून कर्नाटक मनयता. ही आमची दोनूय शेजारचे राज्य आनी आमकां तें दिश्टी पडटा. तरी आसतना गोंय सरकार घटक राज्य दीस मनयना. आनी हाजें कारण हांवें वदोळ सांगलें की ताजें म्हत्वच तांकां कळूंक ना. घटक राज्य जाल्ल्यान आमकां कितें अधिकार आयले आनी तेजो मोठो बदल घडलो गोंयच्या इतिहासांत हेंच पळोवन, आनी ताका लागून तें म्हत्व न पळयल्ल्यान ते घटक राज्य दीस मनयतले लोक आनी ते वेगळे वेगळे तरेन. म्हणजे आज परिस्थिती उत्सव करपाची ना, कित्याक लोकां मदीं तशी खोस ना. हरशीं खोशेचो दीस न्ही तो, खोशेन मनोवपाचो, सरकारान मनोवपाचो, लोकांनी मनोवपाचो. पूण सरकार उदासीन आसता.
सरकाराक धरून काय लागत ना घटक राज्य आणि लोकांच्या दृष्टीने तो भ्रमनिरास दिन हय अशें जालां अशें जाता. अशें जालां मग घडटलें कितें म्हजे नदरेन त्या दिसा सभा जातल्यो हा. मिटिंगू जातल्यो हा. आनी कितें कार्यक्रम जातले पूण तातूंतले चडशे त्या आंदोलना कडेन संबंदीत आसतले ओके. प्रश्न मांडपी आसतले प्रश्नाचे बोवाळ करपी आसतले तो दिसाचें म्हत्व लक्षांत धरून कित्याक खोस मनोवपा सारकें कांय घडना बरोबर म्हणटकच ही परिस्थिती कोणें निर्माण केली सरकारान बरोबर. म्हणजे हांगा आनी एक सरकार न्ही हांव घटक राज्य जायत पसूनच्या सरकारांची गजाल उलयता ते इल्ले इल्ले वाडत गेला आनीक अधोगती आमची ही वाडत गेलं. उदय बाब, आमकां खूब प्रश्न तुमकां विचारपाचे आशिल्ले. आमी विचारले बी कांय प्रश्न जाची उत्तरां आमकां अपेक्षीत आशिल्ली. ताच्या परसय खुबशी बरी गंभीर खोल अशी उत्तरां जापो तुमी दिल्या. आमचे जे प्रेक्षक आसात जे पळोवपी आसा तांकां खरें म्हणल्यार हातूंतल्यान खुबश्यो गजाली नव्यान सुद्दां कळ्ळ्यो आसतल्यो. आमचो होच यत्न आशिल्लो जर उदय बाब आनी दिल्ली म्हायती किंवा तांणी व्यक्त केल्ले विचार जर तुमकां आवडले आसत जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आणि आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच जी मतां हांगा व्यक्त जाल्या त्या मतांचेर तुमचें जर कितें तुमची मतां आसा जाल्यार तुमी ती कमेंट बॉक्सान बरयात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.